YouTube family, welcome back to our channel. कशी आहे तुम्ही सगळी? सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आणि आजचे बाबा इस्कला पावपा बायसरला आणि आज वेदर सारखे बरे हा सारखे वत हा नरे. It's a monster. Hi guys, how are you all doing? Hope you're all doing good, and I am good too. Good morning, what are you? Good morning also. So Skyline आणि ना Walter idlole hai has Walter off. And today the road is closed. Still road in Canalwad Garden road closed aha. So bus naza Edwin Avenue osan dorpache naz zaल्यार Lawson road osan dorpache. आणि आम्ही इथे चलो ना रे. And Walter हा off. ताका लागून बऱ्या पडटा तो आहल्यार नाजाल्यार म्हाका ताकाय बीन घेवन येवपा पडटा बाबाक. ओके मेळट तुमकां मागीर. ओके आनी हांव हळू बाबा बीन पावून येयलें आनी येयन आमी ब्रेकफास्ट बीन केलो आनी आमी आतां जाल्याय रेडी भायर सरताय आमी. सो भायर सरताय म्हळ्यार आमी परतून आयज वायट सिटी वयताय. सो वायट सिटी वयताय आमी वॉल्टराक तेंटे हें दिलो न्हू मोबायलाचो ते स्टँड दिलो न्हू. सो ते हाडपा वयताय ताका ईमेल येयलोली की तो रेडी जाल म्हूण. सो मागीर वॉल्टर म्हणपा लागलो आयज वचोन या म्हूण. बाब गेलो हाय इस्कला न्हू आनी होच स्कायलान रेडी जाला. तो रेडी जालो आहा आपल्या लॅम्बो घेवन वचपा. दीस इज नॉट फेर खूंय म्हाका सांगता ती घेवन वयची न्हू म्हूण सांगलें. आनी वॉल्टर रेडी जाता तेशी. कितें रे ती घेवन वचनाय रे नानू. ओन्ली वन टाइम खंयचो ताका. आनी सगळी गाडी हितून बोन घेयलाय ती तुका बोन घेयलो हाय ती दोर दोर ती ओन्नाय. ती फॅमिली हाय केला हेंगे हाय करू फॅमिली को यो रे. आनी हेजाय केस सोडना हेजाय केस बांदलाय न रे. नो इंग्यो हाय करू यो यो रे हाय कर पुडो. आनी वॉल्टर कितने आसता म्हूण कोणा खबर हडो सन ए भायर सोन ना यो यो म्हणल्यार लेगीत असोय रेडी जायन येयला आमी गेलो. फ्रेंड्स कशी आहे सगळी बरी आहे न्हू. आमी वयता आयज वायट सिटी शॉपिंग तें सारकें करपा दिलो तें जालें सारकें टीचर वचमो. सो तें पिकअप करूंक वयताय. पयर ईमेल येयलो तेंगेली मागीर काल पयर फोन केलो तेमी रेडी जाल म्हूण. सो हांवें म्हणलें हांव कामां आहा सो ताका लागून पावपा ना म्हणलें. सो आयज येता म्हणलें. सो आतां वयताय थिंगा आयज बी आमी बसीचेर वयताय. बसीचें बरें सेगात टेंशन तेका टेंशन उरना गाडी चलोवपाक. सुसेगाद येवन असो सुसेगाद येवपा जाता न्हू. ओके सो आतां भायर सरताय आनी आमी वचपा आतां भायर सरलें वयताय चलून बस स्टॉपा कडेन. सो आयज बीन आमी वयतलीं सावथ हॉलसून आनी वेदर सकाळी बरो आहा तो आयज बरें दिसता. परतून समर स्टार्ट जालो सो हाडली दिसा आहलो वेदर बरो नाहलो पावस पावस आहलो. आनी आयज आहा वेदर बरो रे वॉल्टर. बॅग लायन मुकोदी म्हणल्यार मागीर मेळटाय तुमकां 10 मिनटां आहली बस आमी चलोन वयता म्हणल्यार जातली रे. आनी आमची जर बस मेळ्ळी स्कायलान आहा बस स्कायलानान चयलाय कितें चयल रे ती स्कायलानान सांग मरे तांकां कितले चयले पुलीस करून 3. सो तो पुलीस 4 चयली बी ताणें कितली चयली 4. सो आयज बीन आमी बसलाय वयर आनी तो चयता फाटल्यान
आनी आमगे ना जालें काम सो जाल म्हणल्यार आमकां सोमतो तेमी दिला न्यू दाखय रे असं न्यू दिला ओल्ड आहा तो गेलो आनी बरी आहा पती आनी तुमकां हांव दाखयता व्हॉल्ट त्या दिसा खंयचो ड्रोन सांगता तो घेवपाक सांगता तो अचय हो ड्रोन घेवन दी खंय तो आपण्या आनीक आहा अचय हो ना जाल्यार तो घेवन दी खंय आपण्या अचय स्कायलन थंय हिंगाय बीन आहाय तेंगे जायते ड्रोन आनी आतां वयताय हिंगसोन वयताय भायर सरताय ओके मागीर मेळटा तुमकां आनी हिंग ना सॉफ्ट प्ले आहा लिटल बी म्हूण सो आमी तितून भितर सरली लास्ट टायम आमी न्हू गेलोली थिंगा येयले तेन्ना वायट सिटी येयले तेन्ना बट साम फूल आहलोले तेका लागून हॉलिडेज आहलो न्हू सो फूल आहलोले आमकां मेळो नाहलें मेळ्ळोलें बट लेट मेळटालें सो मागीर आमी आनी भितर सरोनाय थिंगा सो आयज म्हणलें हें आहा न्हू टायम आहा न्हू अशें म्हणलें आनी कोण नाहलोलीं बीन आमी गेले तेन्ना स्कायलन आनी आनी एकलें भुरगें आहलोलें सो बरो चान्स मेळ्ळो आमकां बाबा मातशें पयलींच चान्स मेळ्ळो की मातशें खेळपा आनी पयलीं पयलीं स्कायलन दिलो हें करपा तितून वचपा तितून खेळपा बीन मागीर एक पट्टे कांय दाखयतरी मागीर जालो तो खेळपा लागलो स्कायलन दिलो पयलो चंय आनी हांवूय बीन येयलें तेजे बरोबर वयर रे स्कायलन दिलो उबरा उबरा तूं भिलो हांव भिलो कम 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 ओके स्लोली कम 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 लीव हैंड लीव हैंड लीव हैंड लीव हैंड Go, come. Jump, jump. Jump. Yeah. Again jump. Other flower. Other flower. 1, 2, and 1, 2, and. आनी आमी हिंगा मॅकडॉनल्डा भितर सरलीं कित्याक लेटूय जालो न्हू आनी बाबाकूय बीन हांवें हाडलोलें मागीर पोटा भूक लागली म्हूण आमी हिंग भितर सरलोलीं आनी हिंगा आमी ऑर्डर केला फ्रेंच फ्राय केल्ले आनी हांवें केल्लो म्हाका बनाना मिल्कशेक आनी ताणें कोक घेयल्ली आनी वॉल्टान केलो आपणें बर्गर आनी हांवें केलो रॅप सो फ्रेंच फ्राय हेजे बराबर रॅपा बराबर आनी बर्गरा बराबर येयल्ले आनी एक्स्ट्राय बीन येयलोले आनी वॉल्टा म्हाका हेचो ओपन कोत्ता आनी तो चिंतोंक पडलो आपणें रॉंग केलें काय म्हूण आनी आमी ना दोगांय रॉंग ओपन केलें म्हूण ना दोगांय मेळोन आसताय एक्चुली तो तेणें सारको ओपन केलो हांव ताका सांगतालें ती रॉंग ओपन केलें म्हूण आनी आमी आसता हिंग मागीर
जाल्यार हांव वयताय घरा आतां मातशें लेट जालो मागीर मातशें सांगला बाबा मातशें त्या फ्रेंडा मातशें कलेक्ट कर म्हूण आनी आमी आतां भितर सरलाय सारकें ट्रॅफीक सारकें वयत थिंगा रोडाचेर काम चलताय सो बेगीन पावतो म्हूण आहलोलें बट बेगीनूय बीन पावलें नाय आनी भायल्यान इतसो गरमी जाल्या इजू सारकी शी चडोली आनी येन थिंगसोन बाबा घेवन येयलें फ्रेंडागे सोन आनी स्कायलना सांगलें वॉल्टान आयस्क्रीम दिता म्हण आतां येन झगडटा आयस्क्रीमे सो आयस्क्रीम हाडपा गेलो हा येन मोच बीन काडले आनी आपले आयस्क्रीम जाय बीन धाडा दाखयता तुमकां जाय तांकां आनी आतां म्हाका करपा जाय सो क्लीन सो तेशें मान गेलोलें चय आयस्क्रीम कार येता आयस्क्रीम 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 टिंग टॉंग ही हांवें काल मुको जायना म्हण म्हाका उरलोली म्हाका दिला ना मॅग्नम नाका आनी चय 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 मिनटी काबार कोत्ता तो आनी मागीर सोगल्यालें येता कितें आत रे तूं कोणू चॉकलेट आयस्क्रीम न्हू रे ती आनी चय वॉल्टा खाता गरमी जाता सामकी चड हय चड जालें आनी कासारूय जाली न्हू रे आनी तो हॅप्पी आं हॅप्पी कित्याक तो सांगतलो सो तेका पयलीं आयस्क्रीम खावन दी आनी मागीर सांगता तो कित्याक हॅप्पी तो हांव बीन तेका म्हण म्हगे हाती काबार कोत्ता आनी आमगे जालें आयस्क्रीम हायन आनी आतां करुया आमी अनबॉक्सिंग सो तांकांय दाखयता अनबॉक्सिंग DJI Osmo Mobile 6 आनी आतां आमी करुया अनबॉक्सिंग आनी अशें आमकां न्यू दिला सो पयलीं हांव तो दिल ना ही मॅग्नेटीची ही दिली तेम परतून सो भितर आहा काय म्हाका खबर ना चोया कितें आहा तें आनी हो ट्रायपॉड आहलो सो तो हो आम व्हरोन आहलो तेन्ना सो हो आम कडेन आहलो सो आम आयज येयल्लो तें आमकां रिप्लेसमेंटान न्यू दिला आनी तें एक म्हणल्यार पयशे आमकां पे करूंक पडना एक पेनी पासून सो आख्खें फूल न्यू सेट दिले तेमी सो आतां ओपन करता ओके तुमकांय दाखयता आनी वॉल्टा उमेदीर चय तेगेली हसी सो पयलीं आमकां दिसलें तो ओल्ड म्हूण राव सायडीन राव चल वच आनी हांवें घेयल्लो पयलो गेलो तो एमेझॉनाचेर घेयल्लो आनी आनी आतां तो दिला तो तें म्हाका तेम दिला सो फर्स्ट टायम एमेझॉनाचेर केलो तो हांवें ओपन केल्लो आनी आज सेकंड दिला तो कोत्ता इंस्ट्रक्शन आहाय तेंगे सगळीं आनी तो एप तेंगेलो वचो हेजेसून हें करूंक पडटा डावनलोड सो तेंगे एप डावनलोड करपा हें आहा QR कोड आहा सो म्हाका तो परतून डावनलोड करूंक पडटा फोनाचेर पयलीं चलपाना न्हू हाजो तें म्हाका रिप्लेसमेंट हेंच दिला सो ही आमकां आहलो म्हूण सांगलो न्हू सो हें दिलें ना तेमी फकत रिपेर करपा दिला सो तोच दिला न्यू ओल्ड म्हणटा न्यू हें बीन आहा चड टेप ओल्ड न्हू न्यू दिला सो की टेप बी आमगे एक नाहली पयलीं आहलो तेका काडलो हांवें आनी आमगे मातशें हें जालो आहलो तो चिकला जाल्लो तो म्हाका दिसता स्कायलानान ना हें कोणें कितें केलो तो घराको आहलो तेन्ना तेंगा मेजार उरता सो आतां काण दवरूंक जायो आनी मॅग्नेट आहा दिल पोतून रिटर्न दिली तेमी सो हेजे बरें येयलो फकत हें रिप्लेस केलें तेमी आमकां आनी जालें हय
आनी हो कार्ड मागीर एक घालपाचो एक्सटेंडेड जाता मातशें व्हडलें जाता हँडल आनी एका लॉक आहा सो लॉक अनलॉक करपाचें वच ओपन सो आतां म्हाका तें एप डावनलोड करूंक पडटलें घडये परतून सो चोयता आनी मागीर दाखयता तुमकां केल्या ओके चार्ज करूंक जाय तो बॅटरी ना तेका जे लो बॅटरी दाखयता सो चार्ज करूंक पडटलो सद्या ऑफ करता हें स्टँड आसल्यार मातशें बऱ्या पडटा अशें व्हिडियो बी काडपाक केन्नाय कुकिंगाचे बी काजून आनी केन्नाय कुकिंगाचे बी काडटे जाल्यार तें बऱ्या पडटा व्हिडियो काडटा तेन्ना आनी खंय भायर बी वयता तेन्ना सो बरें क्लियरिटी बी बरी येता तेंचेर हांवें पयलीं गेलो तो एमेझॉनाचेर गेल्लो आनी तें रिप्लेसमेंट दिलो म्हाका तो घडये जायना बी जाला आसतलो सारको आनी आतां चोयता तें एप डावनलोड करूंक जाय कनेक्ट जाता ओके आनी न्हू तेन्ना सेट बीन केलो तो आतां बस जातलें व्हिडिओ बीन काडपाक ना जाल्यार स्टँड आतां मातशें बऱ्या पडटा सो तें चार्जिंगा लायलो आहा तो चार्ज नासलो न्हू सो तें सेट केलें आनी चार्जिंगा लायलें आनी हालसून मागीर म्हगे परतून स्टँड येयलें ओके सो हय जालें आतां म्हणल्यार न्हावपा तयारी रांदपाक जाय म्हाका कित्याक कांय रांदून आसलो न्हू सो स्कायलन गेला स्कायलनाक घेवन वयता न्हावपाक आनी हांव म्हगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता तुमकां जर सपोज आयचो म्हगे व्हिडिओ लायक जाता प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका ओके चिल देन टेक केअर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ